हो मे म्हयनो काय जून म्हयनो तेंच कळना, कित्याक हांगा सामकें शेमफूल लज्जास्पद अशें वत पडलां चकचकीत 30 जुनाक. हो 30 जून, जुनाचो निमाणो दीस हो, आनी चकचकीत कुरकुरीत टवटवीत लखलखीत दिपकावणें अशें वत पडलां. हे वताचे दीस न्ही, हे पावसाचे दीस, जगलावणी न्ही, हे घोसघोशांनी पडटा तसले उटंगार पावसाचे दीस. 30 जून, चकचकीत हुनहुनीत खतखतीत वत पडलां. कितें लज ही पावसाक आनी आमकांय बी. आमी पृथ्वीचें पाड घालें तें घालेंच, फक्त गजाली चल्ल्या. CO2 कसो कमी करपाचो गणितां चल्ल्या. पूण वता वता ते दिसता आमी कितलो रेप केला तो ह्या गिऱ्याचेर. सगळें रेप करून उडयलां, सगळें कांय दवरूंकच ना. आतां घेयात हें वत.